Goa Dairy Chairman Rajesh Faldesai informed that the decision to increase prices of milk to provide benefits for dairy farmers. Speaking to media, Rajesh Faldesai said that increasing of milk prices won't benefit Goa Dairy, but to give benefits for dairy farmers as fodder price hike, besides also transportation costs gone up because of the rise prices of diesel. दिनांक 16/23 पासून सगळे मार्केटा दुधाची रेट वाढयला, मार्केटिंग रेट प्लस खावडीची रेट वाढयला, तशीच आम्ही फार्मराचे रेट वाढयला. दुधाचे मार्केटात 4 रुपये आम्ही वाढयली रेट, खावडीचेर 4 रुपये वाढयले, आणि फार्मरां आम्ही गाये दुधाचे 2 ते 3 रुपये प्लस म्हशी दुधाचे 4 ते 5 रुपये अशें करून वाड दिली आसा. ही रेट जी वाढयली आसा ती आम्ही शेतकऱ्यांक सद्या परिस्थिती कांयच दुधाचेर कांयच मेळना ते हाका लागून आमी ती वाडोवचीच पडली. सगळी खावडी रेट आसा ती वाडली आहा, दिवसे दिवस वाडत आहा. डिझला रेट वाडला, ताका लागून ट्रान्सपोर्टेशन वाडटा. आमकां रॉ मटेरियल जे येता ते दिसान दीस वाडत आसा, ताका लागून प्रोडक्शन आमगे कॉस्ट आसा ते वाडटा. आनी जेणे करून आमगे फार्मरां सफर जावचे पडटा की दुधा रेट आनी हेजी खावडी रेट बसना, ताका लागून आमकां ही रेट वाडोवची पडली. आनी बाकीचे जे ब्रँड आसा मार्केटांत ते जवळ जवळ 3 ते 4 खेप कमीच कमी वाडले आसा. आणि आम्ही लास्ट वर्सा मागता ऍडमिनिस्ट्रेटर काळा एक दुधाची रेट वाढयली, ती आता सेकंड टायम आम्ही ह्या वर्सा वाढयली आहा, ती 4 रुपये वाढयली आसा. त्या 4 रुपयांतले आम्ही चडांत चड पैसे आम फार्मरां पर्यंत कशे पावतले ह्या हेतून तो उद्देश करूनच फार्मरां फायदो मेळटलो ह्या उद्देशान ते आम्ही केले आसा. आता खावडी रेट पळयल्यार मार्केटांत एक बुशा पोती घेतलो जाल्यार 700 रुपये पोते आसले, ते आता जवळ जवळ 1380 आसा. सरकी पेंट आसा 2000, आनी बाकी जे इत्यादी ब्रँड आसा ते जवळ जवळ 1.5 ते 2 हजारां मदीं आसा. आमगेलीच खावडी रेट आसली ती कमी आसली. आमी सबसिडायज रेटीन जेन्ना खावड दितात तेन्ना आमकां लॉसय भरपूर जाताले. रॉ मटेरियल वाडत गेले, डिझला रेट वाडल्या कारणान ट्रान्सपोर्टेशन वाडलें. सगळे कारण उद्देश घेवन आमी एक निर्णय घेतलो की मार्केटां सगळी रेट वाडोवची आणि फार्मरांक दुधा रेट वाडोवन दिवची. आणि त्या प्रमाणे निर्णय घेतल्या प्रमाणे आम्ही 16 तारखेच्यान ते रेट वाडोवन दिले आसा. आणि शेतकऱ्यांक हेजो फायदो जातलो, पूण आमच्या ग्राहकांक थोडे एक त्रास भोगचे पडटले. तरी आसतना ग्राहकांनी आमचे विश्वास धरून व्हडलो आमकां इफेक्ट जाल्ले ना. मार्केटां दूध आमगे पयलीं घेताले तशेंच चालू आसा, घेवप जाले आसा, सेल पयलीं आसलो तसोच आसा. आणि लोकांनी आमचेर हो विश्वास दवरलो आसा, तो असोच दवरचो. आणि आम बरी क्वॉलिटी दूध आणि बरी विदीन 24 अवर्स दूध सप्लाय करपाचे आश्वासन दिता. रेट वाडली म्हणून आम्ही ते स्वस्ते फायदो ना, पूण आम फायदो कोण दिलो आसता फार्मरांक दिलो आसा. खावडीचो रेट वाडयला तितूंत ना ते लॉस आसा ते चड जाता. आमी आमगे खावडी प्लांट चलयताय तो नो प्रोफीट नो लॉसान चलोवपा हेच पयलीं तो जनरल बॉडीन एक ठराव घेतलो आसा. पूण ते करतले जाल्यार एक्स्ट्रा बर्डन आमगे फार्मरांचे पडटले, जेणे करून ते फार्मर दुधा धंदे आनी कशेच येवचे ना. आतांच हो दुधा धंदो परवडपा सारखो ना. जी म्हारगाय जाली आसा दूद, जवळ जवळ 60 रुपयान जर शेतकऱ्यांक मेळ रेट जाल्यारच हो दुधा धंदो फुडें वयतलो. फॉर प्राइम मीडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.